आता आंब्याच्यो जशे अनेक जाती आसात. आता गोंयांत म्हणटा तो मानकुराद आंबो फामाद आसा. पण आमी हांगा आतां शिवोले आसात आनी शिवोले हांगासर डॉक्टर स्नेहल गोलतेकर आसा. हेंच्यांनी आपल्या बागेन जपानीज जातीचे आंबे लायिल्ले आसात. तेंच्या कडल्यान आमी जास्त समजून घेवया, म्हायती घेवया. डॉक्टर स्नेहल गोलतेकर. हांव डॉक्टर स्नेहल गोलतेकर. म्हाज्या बरोबर आसा म्हाजो मित्र राजेश धारगळकर, जेका झाडां बद्दल खूब आवड आसा आनी आमी दोगूय खूब हें करता. तशेंच म्हाज्या बरोबर आसात म्हाज्या ऑफिसचो स्टाफ भानुदास पेडणेकर आनी म्हाजो केअरटेकर गार्डनाचो शैलेंदर. आतां सांगपाची गोश्ट म्हणजे आमी कितें केलें, आंब्याची जाती खूब पळयल्यो आनी खूब जाती आसात. पूण आमकां कितें कळ्ळें केन्ना 2021 आमकां कळ्ळें की जॅपनीज एक आंबो आहा जेचें नांव जावन आसा मियाजाकी. आनी संवसारान हे आंब्याची किंमत सगळ्यांत महाग आंबो म्हणून देखलो जाता. आनी हेची बाजारपेठेन जर इंटरनॅशनल मार्केटान जर रेट काडली जाल्यार तेची एका आंब्याचो किंमत 1.5 लाख अशी आहा. अशें आमकां जेन्ना वॉट्सॅप व्हिडियोर कळोन येयले तेन्ना आमी खूब ट्राय केली की हो आंबो आमकां गावतलो खंय. आनी हें झाड आमकां गावपाक लागून आमी खूब प्रयत्न करून हांव राजेश आनी आमचो आनी एकटो इश्ट महेंद्र नायक पेडणेकर हेणी खूब खटपट करून आमकां कळ्ळें की हें झाड वेस्ट बेंगालाक गावता. आनी वेस्ट बेंगालाक एक आमचो फ्रेंड आशिल्लो रुबेल हुसेन म्हणून, हेका आमी कॉन्टॅक्ट केलो आनी ताका सांगलें की ही आमकां गावता जाल्यार व्हेरीफाय कर आनी ही आमकां कशे परिस्थितीन गोंयांत झाड हाडूंक जाय. आनी गोंयांत हाडूंक जाय कित्याक हें झाड जबलपूर, पयले इंडियन जबलपूर मध्य प्रदेशान लायिल्लें आनी एक थंय रिटायर्ड ऑफिसरान हें फार्म केलां आनी त्यांनी उत्पन्न घडोवन हाडलां. आमकां दिसलें की हें पीक गोंयानूय हाडचें. आनी आज आमकां इतकी उमेद जाता की म्हाजो इश्ट राजेश धारगळकर ह्याच्या गार्डनान हो आंबो पिकलोलो आसा आनी तो आपल्या गार्डनान आमी आतां तेच्या गार्डनान वचपाचें आसा. म्हाज्या गार्डनान हांव सेकंड रनर जावन आसा. ही म्हाजी फळां ह्या झाडाक जाल्लीं आसात आनी म्हाका टोटल 5 फळां जाल्लीं आसात आनी ह्या 8-10 दिसान हेचें फळ हें मॅच्युअर जातलें. आमकां उमेदीची गोश्ट म्हणजे आमकां हे पयशाचो व्हॅल्यू ना, पण आमकां संवसारांतलो रिचस्ट आंबो आमच्या गार्डनान जालो हेची उमेद भागता. आनी हेचें श्रेय म्हाज्या सगळ्या कलिगांक वयता कित्याक ह्या आंब्यांक हाडपाक लागून तेंचो सिंहाचो वांटो आशिल्लो. कित्याक ट्रेनीन ह्या आंबे हाडपाक आमी अरेंज केले, वेस्ट बेंगालाकसून हाडले आनी तेन्ना आमकां हें एक झाड आमकां 2100 रुपयांक पडलें. कित्याक कॉस्ट बी सगळो धरून, कित्याक आमी स्पेशल आंब्यांक लागून ताका रिक्वेस्ट केलो रुबलाक आनी रुबल ते आंबे इकते घेवन येवन सर्टिफाय करून आमकां ह्यो आंबो आमच्या गोंयांत जालो. म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे इतके पयसो वालोर ह्याचो आंब्याचो व्हॅल्यू जरी आसलो जाल्यार आमकां ही इच्छा म्हणजे हें आमच्या गोंयांत सगळ्यांनी अशे तरेन आपल्या गार्डनान आंबे लावचे आनी आमच्या देशाची उन्नती करची. काय आमी पयल्या बिल्डिंगे येता हें येता, आमकां देशाक शेती प्रधान देश जर धरतलो जाल्यार कल्टिवेशन हें म्हत्वाचें आसता. हो राजेश म्हाजो फ्रेंड आहा, हो पेशान इंजिनियर, पूण म्हत्वाची म्हाका लज दिसना सांगपाक आयज तेणी झाडान इतको हें केल्लो आसा आनी तो रेना करता आनी उत्कृश्ट एग्रीकल्चरिस्ट म्हणून तेचें नाम शिवोलेन घेतलें जाता. इतक्या नंतर आमी आतां कितें करतले हेंच सांगून आमी आतां राजेशाच्या गार्डनान